जाऊन बापा आम्ही जमल्या एकाच ताळ्यान तुका गीता गाता एकाच काळजान तुझो मोग करता एकवटांची एकत्रिता पवित्र स्नानान आमकां नवो जीव दिवून तुजी बुद्धी करून आमकां पवित्र केला पुनर्जीवन जाल्ल्या क्रिस्ताचे कृपेन साचली जिवीत आमकां जोडून दिला एक कुटुंब जावन बापा आमी जमल्या एकाच ताळ्यान तुका गीता गाता एकाच काळजान तुजो मोग करता एकवटांची एकत्रिता. आईची देवस्तुती मुकुडा वाडागारांनी मांडून हाडची. आईची ते समया बरी आसात. जेराल सरावो साहेब सल्वदर अर्घ दिता. आनी लिनेट पिंटो भुरग्याक बरी भलायकी दिल्याक साहेब सल्वदर अर्घ दितात. ओलिविया सिक्वेरा साहेब सल्वदरा अर्घ दितात. तशेंच साहेब सल्वदरा अर्घ दितात बबिता पायस आनी प्रिन्स्टन दिओन वास चार्ल्स पीटर कार्लो ह्या सर त्या सवा बसवतो ह्या मिसा वाडार आमी मागया आनी आमची खासगी त्या सवा सुम्या मुखार आमी दवरया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या स्वामी जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवय आसूं. मोगाच्यानो सद्या काळाच्या 15व्या आयताराची देवस्तुती संभ्रमोक आमी सांगाता जमल्या. आईची देवस्तुती आमी मोगाच्या उतराची सकत जाणा जावं आनी दाराळ फळ जोडोंक आपोवणें दिता. देवाचे उतर देवाचो शब्द मनीस जाल्लो जेजू आमचो सोमी. देवाच्या उतराक म्हणजे जेजूक आमची प्रतिक्रिया कसली देवाची कशी करची तसली वा देवाचो फळ ताळो निराशकुची बरी प्रतिक्रिया बरो आनी यथेश्ट फळ दिता. ही विंचवण करूंक ह्या मिसाच्या बलिदानान देवाची कृपा आनी मजत मागोवन घेवया. क्रिस्त देव मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो देवाचें उद्दार धरणीर पडले काबिया बरी आनी आमची काळजां त्या देवाच्या उतरां कशें खणगेतात त्या प्रकार आमच्या जिवितांत गुंडायेन वाडोवन येतात. तर मिसाच्या बलिदान वांटो घेतना आमची काळजां तयार करया. तशें देवाचें उद्दार आमच्या काळजांत रोंबोवन दी आनी बरें फळ दिवन दी म्हणून आमी मागया. आमची पातकां वळखून घेवन सांगाता म्हणया हांव पातकी सरपद्रा देवाक आनी तुमकां भावा भयणींनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनांत चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून आमी जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो घोर अपराध. ह्या बसो बेगीन सदांच आमकां मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणींनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदा देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसूं आनी आमकां ससनाच्या जिविताक पावो.
सर्गी आणि शांतिकाच्या इष्टा संसारी सर्वेस कोरा देवा सर्गीच्या राया सर्वद्वेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिवासता तुझ्या धन वैभवापासून आम्ही तुका वागता सोमिया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या सुद्धा सोमिया देवा देवाचे शैले तू संसाराचे पाप काढता आमची काकूत तू बापाच्या मुझ्या भोसलाय आमचे मागणे मानून घे तुझ्या पवित्र सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर प्रार्थूया. देवा आमच्या सर्गींच्या बापा वाट सुकलेल्यांक तुझ्या स्वताचो उजवाडून दाखयताय आणि जिविताच्या रस्त्यार परतून हाडताय. आमचे जिणेचे सालिंत क्रिस्ती भावार्थाचेर आडवेता तें पयस करूंक आनी हो भावार्थ तीर करता तें धरूंक आमकां करपा दी. आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुझे सवे पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी रासवट चलयता ससनाच्या ससना. बियाळो किर्लाशें करता इसाया प्रवादीच्या पुस्तकांतलें वाचप. सर्वेस्पर अशें म्हणटा कित्याक जशें पावस आनी बर्फ मळबातावन पडतात आनी वंप्याक दीन दिवन आनी जेवतेल्याक जेवण दिवन भुंय भिजयतात ती सुपळ करतात आनी तांतूं किर्लोंक लायतात आनी हें केल्या शिवाय फाटीं वचनात. तशें म्हज्या तोंडांतलें भंय सरता तें उतर निर्पळ जावन म्हजेशी फाटीं येना. बगार म्हजी खुशी पाळता आनी जें कितें करूंक हांवें ताका धाडिल्लें तें सगळें करता. देवाचें उतर हें प्रितुमेची तूं भेट करताय तिचेर पावस वताय सुबंपोणान तिका सुफोळ करताय. देवा तुज्या वळणयांनी उदकाचो अभाव ना. भुंय भिजोवन दाणी काडूंक तांकां तूं फर्मायताय. वय कोसलोली भुमी
पावसाच्या शिवोरान तूं भिजयताय अंतल्यो वळयो उदकान मोग करताय दर साफाट करताय दी भिजयताय आनी तांतल्या फळाचेर तुजो आशिर्वाद घालताय बरे सुवाते पडले आनी फळ दिवंक लागले थोडे बरे सुवाते पडले आनी फळ दिवंक लागले. सा पावलून रोमाघरा बरयल्ल्या पत्रांतले वचप. भावा भयणीनो, ह्या काळार आमी सोंसतांव ते कश्ट मुखल्या काळार आमचे ते उगडापी जावची आसा ते महिमेक सरी केल्यार ते कांयच न्हय म्हूण म्हाका दिसता. आपल्या भुरग्यांची महिमा देव केदाळा उगडापी करीत म्हूण सगळी रचना वडत रेगान राखून आसा. सगळे सृश्टेन आपलो शेवट जोडलो ना जाल्यार ते तिचे स्वंत कुशे वरवीं न्हय. बगार तिका तशें काल केले देवाचे कुशे वरवीं तें जालां. तरी सृश्टीक एक भरवसो आसा. आपूण नासाच्या गुलामपणांतली सुटोवन देवाच्या भुरग्यांचे महिमेवन स्वतंत्राची वांटेली जातली म्हूण तिचो भरवसो. कित्याक प्रस्तुती फुडें येतात त्या येणा बरी सगळी श्रेश्ठ आपले हर एक रचने सोवे आजून पर्यंत कश्टादुखीची हास्कार सुस्कार सोडना आसा म्हूण आमी जाणाव. सगळी सृश्टी मात्र न्हय, पवित्र आत्म्याचो प्रथम फळ म्हूण घेतिल्ले आमी आमचे सगळे कुडीक गुलामपणांतली सुटका मेळोवन देवाच्या भुरग्यांचे दत्तपण आमकां केदाळा लाभत म्हूण अत्रेगून आसता अंतस्करणी सुस्कारता. देवाचे उतर हे देवाचे उडकार. Alleluia, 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 Alleluia. Diso aiso somyan kello Santos bulas teras pamya Bukaran sertacha ergang dimya Nawatacha gita gaya Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो मातेवा फरमाने जेजू क्रिस्तची शुभ वर्थ महिमा तुका येसुम्या. त्याच दिसा जेजू त्या घरांतलो भायर सरून सरोवराचे वेळेर वचून बसलो. आपणा भोंवतणी एकठांय जाल्ले लोकांचे जमे पळयोवन तो एक दोणीर सोडलो. लोक सकड वेळेर उबो रावलो. तोवळ जेजू ओपारींनी सबाळ संगती तांचे लागीं उलयलो. ताणें म्हळें, एक ओंपी ओंपूंक भायर सरून गेलो. तो ओंपतना थोडे बी मेरेर पडले आनी आकाशाच्या सुकण्यांनी येवन ते खेले. हेर थोडे चड माती नातलेली कटपी सुवातेर पडले. हांगा माती वायले बरस आसलेले वरवीं बेगीन ते किरलाले, पूण सूर्य उदेवन येताच ते करपाले आनी ताका पाळा फुटोंक नात देखून ते सुकून गेले. हेर थोडे कांट्या जडा मदें पडलेले आनी कांट्या जडा वाडटना ताका तांणी चिरडून मारले. आनी हेर थोडे बरे सुवातेर पडले आनी थंय वाडून फळ दिवंक पावले. थोडे 100 वांटे, थोडे 60 आनी थोडे 30. तुमकां कान आसात जाल्यार आयका. उपरांत शीस फुडें येवन जेजू लागीं विचारी लागले,
तूं तांचे लागीं ओपारींनी कित्याक उलयताय? ताणें तांकां जाप दिली, कित्याक म्हळ्यार सर्गींच्या राजाचे गूट समजूंक तुमकां फावो जाला, तांकां फावो जावंक ना. जाचे लागीं आसा ताका भरून वमतसर दितले, आनी जाचे लागीं कांय ना ताका आसलेले सयत काडून व्हरतले. देखून तांचे लागीं ओपारींनी उलयता, कित्याक ते पळयतात तरी तांकां दिसना, आनी ते कान दितात तरी तांकां आयकना वा समजना. अशें तांचे थंय सिद्ध जाता इसायाचो प्रवाद. तुमी परत्यान परत्यान कान दितल्यात तरी तुमकां समजनचें ना, दोळे सोडून पळयतल्यात तरी तुमकां दिसचें ना. कारण हे परजेचे काळीज दाड्डे जाला. तांचे कान जाल्यात दाट आनी दोळ्यांक पडलं धांपण. ना तर तांच्या दोळ्यांक दिसते, तांच्या कानांक आयकते, तांचे मोतींक समजते. अशें म्हजे थंय ते पाटी पडटते आनी हांव तांकां गूण करतलो. पूण बागी दिश्ट आसलेले तुमचे दोळे, आयकूंक सकत आसलेले तुमचे कान. सतच हांव तुमकां सांगता, सबार प्रवादी आनी भाग्यवंत तुमी पळयतात ते पळोवंक आशिल्ले, पूण तांकां पळोवंक मेळ्ळें ना. आनी तुमी आयकतात ते आयकूंक आशिल्ले, पूण तांकां ते आयकूंक मेळ्ळें ना. तर आयका तुमी ओंपियाचे ओपारीचो विवार. जो कोण राजा विशयांतले उतार आयकता, पूण ते मोतींत व्हरिना, तो मेरेर पडलेल्या बिया बरी. देंवचार येता आनी ताच्या काळजांत ओंपला ते काडून व्हरता. कटपी सुवातेर पडलेले बी उतर आयकलेल्या फरा संतोशान घेता ताका सरी करयेत, पूण ताजे थंय पाल रोमनांतले वरवीं थोडोच काळ ते उरता. उतरा पासत कश्ट दगदनी उठत जाल्यार तो ते घडयेन सांडटा. जो कोण उतर आयकता, पूण ह्या संवसाराच्या राटावाळींनी आनी धनाचे बुलीन ते चीड दिता आनी फळावींच करता, तो कांट्या जुडकुटां मदें पडलेल्या बिया बरी. शेकी बरे सुवातेर पडलेले बी उतार आयकून मोतींत ओडटल्याक सरी करयेत. तसलो फळ दिता, एकलो 100, एकलो 60 आनी एकलो 30 वाट्यांनी. सोम्याचे शुभ वर्तमान. वाकरी तुका क्रिस्ता. ते म्हज्या मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, युवजनांनो, आयची शुभ वार्ता आमच्या काळजांत ओंपलेल्या देवाच्या उतरां सांगता आमचो संबंध कसलो जावन आसा म्हूण नियाळ करूंक आमकां आपोवणें दिता. हे दैवीक उतार आमच्या जिवितांत कशें फळ दिता म्हूण आमकां स्वपरिक्षा करूंक देव आज आमकां जागयता. कन्नडाचो नवार्दीक साहिती एस षडाक्षरी आपल्या क्षणा होत्तू हानी मुत्तू ह्या पुस्तकांत एक सोबीत काणी सांगता. एकलो ग्रेस्त व्यापारी आसलो. ताका एक बरी संवय आसली. सदांच सांजेच्या वेळार अर्दो वर तो आपल्या घरा येवच्या एका विद्वान वा जाणाऱ्यातावन पुराणांतल्यो कथा आयकतालो आनी आत्मीक प्रवचनां आयकतालो. ही प्रवचनां भक्ती, दया, दुसऱ्यांचो मोग, दान धर्म आनी नीती न्याया विशीं आसतली. प्रवचन जाल्ल्या उपरांत तो व्यापारी त्या विद्वानाक मानकन, पाणपोड आनी 100 रुपये काणीक दितलो. एका दिसा त्या व्यापारीक ताच्या बिझनेसाच्या निमती 3 दिसांक दुसऱ्या शाराक वचूंक पडलें. 3 दिसांक म्हाका पुराण आयकूनचें चुकतलें म्हूण ताका दूख जाली आनी तो कंतीन चिंतूंक लागलो. तवळ त्या विद्वानान सांगलें, तुज्या जाग्यार तुज्या व्हडल्या पुतान त्या 3 दिसांक हे प्रवचन कित्याक आयकूंक नजो? व्यापारीन तक्षण जबाब दिली, तुमच्या दान धर्माच्या आनी उदारमणाच्या शिकवणेक प्रभावीत जावन म्हजो पूत आमची आस्त बोधीक दान करूंक लागल्यार म्हजी सगळी ग्रेस्तकाय काबार जातली. त्या विद्वानान आसून फाटल्या 30 वर्सां तावन तूं म्हजी शिकवण आनी पुराण भक्तीपणान आयकताय, तरी तुजी काणीक 100 रुपये तावन 200 रुपये जावंक ना. तूं कांय कन करिना काय?
केवळ 3 दिसांनी तुजो पूत कसलोच ओटलो दाणी जावचो ना, तूं कसलीच चिंता करिनासतना तुज्या प्रवासाक वच म्हूण म्हणालो. मोगाच्या इश्टानो, ह्या ग्रेस्त मनशा बरीस आमी आमच्या उण्या भावार्थाक लागून फळ दिनांतली व्यर्थ वा बंजर माती जावंक शकता. आयची पवित्र सुवार्ता आमकां फळ दिताली माती आनी पाड माती हाचे भितरल्यो तफावत नियाळ करूंक आपोवणे दिता. मोगाच्यानो, आमी पयले वर्साक इसाया प्रवादीच्या पुस्तकांतले आयकले. ह्या पुस्तकाचे इल्ले बॅकग्रावंड समजूंक प्रयत्न करया. हो पोरण्या सोल्ल्याच्या व्हडल्या प्रवाद्या पैकी एकलो. ह्या पुस्तकांत ओट्टूक 66 अध्याय आसात. हे 66 अध्यायांतले विशय वेगवेगळ्या बरोवप्यांनी वेगवेगळ्या काळार बरयले. त्या वरवीं इसाया प्रवाद्याचे पुस्तक 3 विभागान वांटे केल्यांत. पयलो विभाग वा पयलो इसाया अध्याय 1 ते 39. हातून इस्रायल पर्जा क्रिस्तपूर्व 6व्या शेकट्यांत बाबिलोनाच्या बंदडेक वेचे पयल्यांची चारित्रा आटापल्या. दुसरो विभाग व सेकंड इसाया 40 ते 55. ह्या भागांत अनेक प्रवादींची उतरां आसात. हातून इस्रायल पर्जा बाबिलोनांत गुलामपण भोगिल्लो काळ आटापला. तिसरो विभाग व थर्ड इसाया अध्याय 56 ते 66. हांगासर इस्रायल पर्जा बाबिलोनाच्या बंदडेतावन फाटी येवन जेरुसलेमांत तांचे तेंपल आनी जिनी परत बांदून हाडचो काल आटापल्या. आयचे पयले वचप इसाया प्रवाद्याचे दुसरो विभाग व सेकंड इसाया 11 अध्यायातून काडला. हांगासर प्रवादी इस्रायल लोकांक बाबिलोनियाच्या गुलामपणा उपरांत जेरुसलेमाक परत येवंक तयार करता. बाबिलोनियाचे गुलामपण इस्रायल पर्जेक एक भयानक दुखीचो अनुभव जावन आसलो. तांणी आपल्या मोगाच्या जेरुसलेम शहर असो, राय सोलोमनान बांदिल्ल्या देवळां असो, तांच्या संस्कृतीचो नाश, आपल्या कुटुंबांचे दुस्पट, घरांची मोडतोड आनी आपल्या देवान बसयल्ल्या देशाचो नाश आपल्या दोळ्यांनी पळयल्लो आनी बाबिलोनांत कश्ट भोगून आसली. ह्या संदर्भार जेरुसलेमांत राज करून आसलो आपलो देव कोणा विरोध चलवचो न्हय म्हणलो तांची पातयेनी कोसलल्ली. ह्या देवाक पातयेवन रावचे कितले सोंपे म्हणलो दुबाव ही तांकां दोशी लागलो. इस्रायेलाचो साबार जण आपल्या पुर्वजांचो देव तांचे सांगता आनीकी आसा गी म्हूण तांकांच तांणी सवाल करूंक लागले. मुख्य जावन देवान दिल्ल्यो बसवण्यो ह्या देवाची उतरां शेवटाक पावतात गी म्हूण दुबाव पावूंक लागल्यो. ह्या निराशेच्या परिस्थितींत प्रवादी देवाचो बरवशेचो संदेश हाडटा. हो बरवसो पाठोवंक इसाया प्रकृतींतले एक सोबीत रूप और इमेजरी वापरता. जशे पावस आनी बर्फ मळबातावन पडतात आनी सुके तशेंच बंजर मातयेक सुफळ करता, बी किरलोवंक आनी झाडां वाडोवंक कारण जाता, तशेंच देवाचें उतर ज्या उद्देशान धाडला तें संपूर्ण जाता. ते देवासशी खाली हातांनी वा फळ दिनासतना परत वचना म्हूण प्रवादी म्हणटा. आयची सुवार्ता 3 भागांनी वांटूंक जाता. पयल्या भागांत जेजू लोकांक ओंपियाची ओपार सांगता. दुसऱ्या भागांत तो ओपारींनी कित्याक शिकयता म्हूण स्पश्ट करता. आनी अखेरेक तिसऱ्या भागांत तो आपल्या शिसांक ह्या ओपारेचो अर्थ विवरसिता. जेजू हो ओपार कित्याक सांगता गी म्हळ्यार ताका स्वंत आपल्याच लोकां तावन इन्कार मेळ्ळो. साबार जाणांनी ताजी शिकोवन आयकल्ली आनी ताज्यो विस्मिता पळयल्ल्यो, तरी तांणी ताजेर बेल्जेबूल देंवसराचो राय हाच्या बळान ही कर्त्या करता म्हूण आरोप केलो आनी ताका इन्कार केलो. तांणी कितलेच ओपार आयकल्यारी तांची काळजां अविश्वास, दुश्ट चिंतना आनी घट मनाक लागून बंद आसली. पूण दुसऱ्या कुशीन शिसांनी देवाचे संपूर्ण बरवसो दवरलो. तांच्या मुक्त मनान तांकां देवाच्या राजाचे गूढ मिस्तेर आनीकी गुंडायेन समजूंक साध्य जालें. ह्या ओपारांत जेजू 4 प्रकाराच्यो माती दाखयता. तो मनशाच्या काळजाच्यो 4 परिस्थित्यो जावन आसात. मेरेची सुवात, कटपी सुवात, कांट्या जडांची सुवात आनी बरी सुवात. प्रति एक सुवात वा माती देवाच्या राजाच्या संदेशाक
मनशाच्यो प्रतिक्रियो कसो म्हूण दाखयता. सबार जण देवाचे उतार आयकतात, पूण केवळ थोडेच ते पूर्ण काळजान घेतात आनी ताजे प्रकार जियेतात. थोडे ह्या ग्रेस्त व्यापाऱ्या बरीस देवाच्या उतरा प्रकार जियेल्यार त्याग करीचे पडात म्हूण भियेतात आनी देखून ते पाळचे सोडतात. हेर थोडे उतार आयकतात, पूण ते अबलेस, स्वार्थ, मत्सर आनी हेर पातकी आशांनी शिरकोन उरतात. आनी थोडे संवसारी गजालींनी आनी प्रभावांनी इतले बुडोवन वेतात की देवाचे उतार उदकाक पडटा आनी ती ते विसरून वेतात. देवाचे उतार आयकून त्या प्रकार जियोवन जिवितान बदलावण हाडूंक सकयल्ल्या सबार व्यक्ती विशीं आमी जाणाव. सबार आक्रिस्तांव भाऊ भयणी सयत देवाच्या उतरा वरवीं प्रेरीत जाल्यांत. दाखल्याक महात्मा गांधी आनीक राजराम मोहन रॉय तुमकां आसताने जेजू विशयांत तो बायबल वाचतलो आनी जेजू विशयान प्रिसेप्ट्स ऑफ जीजस म्हणलें बुकी बरयले. आनीक रामकृष्ण परमहंसा तो सदांय वांजेल वाचतलो आनी नियाळ करतलो आनी जेजू ताका दिश्टिकी पडलो. आनी तुमी रामकृष्ण मिशनाक तांच्या आश्रयाक गेल्यार आनी कितें जेजूचो फोटो दिसता दवरतात, जेजूक मागणें करतात आनी क्रिसमस बऱ्या तरेन आचरण करतात. आनीक उतरान सांगचें तर देवाचें उतर वाडोवंक तांणी तांच्या जिवितांत फळां भरीत सुवात तयार केल्ली. हेंच उतार आमी सबार फावटी वाचताव, आयकताव, तरी हाचो चडीत प्रभाव आमचे जिणेंत पडोवंक ना. आमी सबार फावटी देवाचें उतार आयकताव, तरी त्या प्रकार जियोंक फाटीं सरताव. देवाचें उतार आमचे जिणेंत फळां भरीत करूंक हरेकल्यान प्रयत्न करचे गरजेचे. देखून हे जिवीत दिवचें उतार वाचची ताण आमकां आसूंक जाय. हे दिसपडते वाचून त्या प्रकार चलून ते वाडून येवंक उक्तें मन, बरें परिसर रुता करया. महात्मा गांधी लागीं असल्या 3 मांगटांचे रूपणें तुमी देखला. 3 मांकोड 3 गुर्त दाखयतात. एक मांकोड कान दांपून आसा, तर दुसरो दोळो आनी तिसरो तोंड दांपून आसा. हाचो अर्थ वायट आयकनाका, पळयनाका आनी उलयनाका. हेच 3 गुर्त देवाचे उतार भरपूर रितीन वाळच्या पवित्र पुस्तकाक आमी लागू करया. पवित्र पुस्तक आमकां आपयता कान उक्ते दवरूंक आनी देवाचे उतार आयकूंक, दोळे उक्ते दवरूंक देवाचे उतार वाचूंक आनी तोंड उक्ते दवरूंक देवाचे उतार प्रगटूंक. अशें केल्ल्यान देवाचे उतार आमच्या जिवितांत रोंबोवंक सोडयेत आनी ते वाडोवंक बरे परिसर रुता करयेत. तवळ ते देवाचे उतार आमचे जिणेंत फळां भरीत जातले. हरेका येवकरिस्ताच्या बलिदाना वेळी प्रगटलेले देवाचे उतार आमी आयकताव आनी नियाळताव. हेंच उतार आमचे ते फळ जोडूंक फावो ती सुवात तयार करूंक क्रिस्त प्रसाद रुपार येवचो सोमी आमकां आदार दिवं म्हूण मागया. आमकां मेळटा समलो कॉन्फिडंट स्ट्रेंग तो सोडलो तो मेलो आनी ताका आनी केविलो तो मेल्ल्यामध्ये देवलो तिसरे दिसा मेल्ल्यान तो पुनरुत्थान जालो सगळा सोडलो स्वर्गाच्या बसला करून घेतलो सुखमंतां पवित्रत्म्या कतोलिक सभे भक्तांचो एकठांय पथकांचे बक्षणे पुरीत जीवन कोण सुस्नाचे जिवीत. आमेन. मोगाळ भाव भयणीनो, देवाच्या राजाचें बेळ्ळें आमच्या जिवितांत बरें फळ दिवचे दिशेन मेटां काडच्याक गरज आसची करपा देवा तावन मागोवन घेवया. सगळींचा बापा, आख्खे पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी आनी संध्यांनी देवाचे राज बांदून हाडच्याक तुजे कृपेन बदलले आनी तुज्या उतरान प्रेरीत जाल्लें जिवीत जियोंक तांकां दिसपडते प्रेरीत कर म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. बापा, आमचे मागणे आयक. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी आनी समाजान सरकारी सेवा दितल्यांनी अनितीक आनी राग द्वेषाक अवकाश दिनासतना शांती समाधानान भरलेली समाज बांदूंक हर प्रयत्न करीशें तांकां तुजे जन्मायेन बोल म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. पावसा मुखांत दरड उदक दिवन शेतांनी बरें बेळें आमकां मेळशें कर. शेतांनी दिसपडते वावरतेल्या शेतकारांक आनी हेर वावराड्यांक सर्विघ्न आनवारांतले राग आनी तांच्या वावराक बरें बेळें फावो कर म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. आमच्या भावार्थी समुदायांतले भुरगीं आनी युवजनां जानवान तशेंच
बरेचशे गुणांनी आनी क्रिस्ती माऊल्यांनी वाडोवंक तांकां तुज्या उतरांतल्यान प्रेरण मेळ्ळेशें कर. तांणी वायट संगतीच्या प्रभावाक वळख जायनाशें जागृत रावंक तांकां सुरसुरीत कर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या मिसाच्या बलिदानांत भाग जावच्या आमकां ह्या यमकारिस्ताचे कृपेन भर आनी आमी तुज्या उतराच्या बोळान बरी क्रिस्तांव जिणी जियोन हेरांक मेलफांक्त दिवंक आमकां फोव कर म्हूण मागता हांव. आमचे मागणे मावून रवणू आमच्या भुरग्यां पासत आमी मागया. जे कुटुंबांत कोण पिडेस्त आसा तांचे पासत आमी मागया. जे कोणा खातीर मागतावन बसयलां तांचो उगडास कड्या ह्या वेळार तांचे पासत आमी मागया. सर्गीच्या बापा, तुवें आमकां तुज्या उतरान प्रेरीत केलाय आनी ह्या येवकरिस्तांत आत्मीक बळान भरलाय. खरें साक्षी जावंक जियोवंक आमकां फावो कर. मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. म्हाका सोपून दिता तुज्या हातांत सोम्या. स्वीकार कर तूं म्हाका मोगाळ म्हज्या धर्या. एकत्रेक म्हजो आवाज भेटोवन दिता. सर्वस म्हजें तुका मोगाळ समर्पिता. घे बाबा आमच्यो काणिको, मुंडो आनी वाळ तुका भेटोवच्यो. घे बाबा आमच्यो काणिको, मुंडो आनी वाळ तुका अर्पुचो. सगळी म्हजी जिणे तुवें दिले देणे. मुंड्या वायना संदी भेटयता दिपणी. काकुरदारा देवा दैवी दिदारा. लागय तुझी दया, लागय तुझी कृपा. घे बाबा आमच्यो काणिको, मुंडो आनी वाळ तुका भेटोवचो. घे बाबा आमच्यो काणिको, मुंडो आनी वाळ तुका अर्पुचो. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवपाक मानतात तसलें जावन म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्ख्या भोवी सभेच्या आदावाक सर्वेस्वर मानून घे. सर्वेस्परा, तुका उलो मारतले तुजे पवित्र सभेच्या दैन्यांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी आमचे पवित्रताय वाडोवंक ती बदलून आमकां आत्म्याचें पोसन करून दी. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेश्वरात उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिन वसूया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पर
सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेदारा आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो आनी जिवीत नवें आपल्या कश्ट मरणा वरवीं सडयली आमकां पातकांतली आपल्या पुना जिवनपणान चिकले आमी समेस्तांक जिवेस आसनाचे आपल्या महिमेवन सर्गा प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गींची देखून आतां सगळ्या देवदत्तां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. सर्वेश्वर तू सगळ्यांनी संसार भरला तुझ्या वैभवात उसगी तुका उसगी तुका उसगी तुका सर्वेश्वराची नावी एका ताकाचे उसगी तुका उसगी तुका उसगी तुका. बापा करोस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही तेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव जावंक ती आमकां आमच्या समे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरून सोसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी ससनी कराराचें हें रगत पदकांचें बक्षाने मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासा करात. Pavarta sugut purgatoria. Sumya Jesu tuje mरण आम्ही समरमना तुझे गुण जीवन आम्ही तुझ्या येण्या सोम्या जेजू आम्ही बापा जेजूच्या मरणास आनी पुन्हा जिवनपणास आमी भक्तीपणी उगडास करतांव आनी हो जिविताचो वंडो आनी सडवणीची काल्स तुका समर्पितांव तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचतांव आनी जेजूची कूड आनी रगत सवतले आमा समेस्तांक
पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा के पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझ्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या बागेन बापा, पिता पॉल आमच्या गोळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो दवरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगती मेल्ल्या समेस्तां तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमी समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. आमकां मरी देवाच्या माये संगती भगवंत धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनांच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याची सुवरवी, त्याची सुसंगता, त्याची सुतय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सर्वंद्राच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेल्या प्रार्थन दिर्घीवन मनोवया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येव, तुजी खुशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकयल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशेनत रेखतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळटीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता आनी म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तूं जियेत आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवय आसूं. माया मोगाचो गूर जावन एकामेकाक शांती दिवया. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती शेळेच्या जेवणाक आपले सर्व आमी सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. Swami
परता तुझे घरी येऊन पावला काळजा दारू गोड रावला तुझे घरी येऊन पावला काळजा दारू गोड रावला रास्तो कर्या वेळार निवास कर मोजा घरा निवास कर मोजा घरा ये मोजा काळजा स्वागत करता तुझ्या येण्या राखून रावता ये बेगी ये लालेऊन वागता ये तू सोन्या परता काळजाताच्या स्वारी जेजू तुका वंदिता भक्तीपणी तुका जेजू थंयसून गादिता सोमी देव मोजो सर्वंदान मोजो आयलाय मोजे घरी जावन सैरो बाकी हांव करी विसालाय मोजो तुजे तसलो मेळचो ना दुसरो काळजांत आशा स्वादी जेजू तुका वंदिता भक्तीपणी तुका जेजू थंयसून गादिता काळजांत आशा स्वादी जेजू तुका वंदिता भक्तीपणी तुका जेजू थंयसून गादिता तुझ्या वेदेचे दळबारांच्या सर्वेस्परा मुच्या राया आनी मुच्या देवा गिरबोजांक पर्यान मेळटा बिडार आनी पाकोळ्यांक पिलां काडूंक आयतो आसा गोंटेर तुज्या घरांत सर्वेस्परा बापा कुडी रक्ता जेजूच्या कुडी रक्ताच्या जेवणांत आमी वांटो घेतला आनी हे पवित्र रितीन परतून परतून वांटो घेवन तुझे जिवीत आमचे भितर अदीक अदीक वाडो मागता हांव क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं आमेन. बसात. आयचे मिसाचे बलिदान पेटयलां पद पावन सालदाना तो आतां माउंट कार्मेल इगर्ज पुणे थाले गांवांचो विगार जावन आसा ताका आमी ताच्या फिरगेजेच्या खामांत गवळी खामांत बरें मागता. मिसाचें बलिदान पेटयल्या तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आज 9 वरार तुमचे सोबी आसूं सरपदवेदार देव बा पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. वसून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धरता. देवाची वडुपकार सोम्या हांव येता तुका अर्गां दिता तुजें नांव गाता माया मोगा
आमची येता तुझे सबतेनी तुवें म्हाका भेटूंक दिता म्हजें जीवन तुका सोम्या हांव येता तुका अर्गां दिता तुजें नांव गाता माया मोगान आमची येता मोगान पुत्रा सोवे आग्वार मुरी आशी